बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भावनो आणि भयणीनो, आज फेब्रुवारी महिन्याची 21 तारीख सध्या काळाच्या 6व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 9 वळी 1 तावन 13 पर्यंत. फाटल्या 2 दिसांतावन नोयेच्या काळार आयिल्ल्या आवरा विशयंत आमी नियाळ करन आसा. आवराच्या पयलें कितें घडलें म्हणून पोरच्या दिसा आमी नियाळ्ळें. मंगळारा दिसा काल आवरा उपरांत कितें घडलें म्हणून आमी नियाळ्ळो. आनी आज ताचो मुखलो वांटो प्रत्येक जावन देवान नोये लागीं करच्या करारा विशयंत आमी आयकतले. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो आनी तांकां म्हळें, भोवन आनी भयणीनो, आमकां कळीत आसा सगळ्या संवसारार पातक आसलें जाल्यारय नोये प्रामाणीक जिणी जियेतालो. कशें हर एका मनशाच्या काळजांत खोटेपण आसलें देवाक दिसलें, तशेंच संवसारांतल्या एका मनशाच्या काळजांत आसलें बरेंपणय देवाक दिसलें. हें आमी समजून घेतलां येदळूच. आनी त्या बरेपणाक देव नोयेक इनाम दिता. कसलें इनाम? ताका आवराच्या उदकांतलें तो राखता. आनी कालच्या दिसा आमी पळयलें, नोये तारुवांतलो देव लोसो दुसऱ्या खंयच्याच कामाक लागनासतना पयलें तो एक वेदी बांदता आनी देवाक अर्गांबली भेटयता. देवाचो उडास ताणें काडलेल्या खातीर, मात्र न्ही देव केंद्रीकृत ताचें जिवीत ताणें जियेल्ल्या खातीर आज देव ताका कितें बेसांव दिता तें आमी आयकता. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो. देवाक मानवल्ली जिणी आमी जियेल्ल्या वेळार तो आमकां आशिर्वाद दिनासतना रावना. वाडा आनी सडा आनी संवसार बरा. पृथ्वेच्या सर्व मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक, धरणीर चलतेल्या जीवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमचे बेबिरांत आसूं. तुमचे अधीन ती केल्यात. पृथ्वेर भोंवतेले सर्व प्राणी तुमी कावयेत. जशें हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यांत, तशें हें सगळें हांव तुमकां दितां. रगत आसलें मांस तुमी खावंक नजो, कित्याक रगतांत जीव आसा. तुमचें रगत वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलो. हर एके मनजाती कडचें आनी तेच परी मनशा कडचें हांव लेख घेतलो. हर एकल्याच्या जिवाचें लेख ताच्या भावा कडचें हांव घेतलो. जो कोण एका मनशाचें रगत वारयता ताचें रगत वारयतले, कित्याक आपल्याच सारक्याचो देवान ताका केला. वाडा, सडा आनी संवसार बरा. हें आयच्या वाचपाचो पयलो वांटो. थोडो नियाळ आमी करया मगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया,
संवसारार इतले पातक बरोवन गेल्लें, देवाकच बेजार जाली, देवूच सुरसुरलो, हांवें कित्याक ह्या मनशांक रोसलो गे म्हणटना कितलें खोटेपण आसलें म्हूण तुमी एक पटी चिंतून पळया. पूण पळया, इतलें खोटेपण आसल्यारय ह्या खोटेपणान देवाचेर जैत व्हरूंक साध्य जालें ना. संवसारार इतलें खोटेपण आसल्यारय देव निराशी जालो ना, वा त्या खोटेपणाक देवाचेर जैत व्हरूंक जावना, वा देवाचें योजन कितें आसलें तें निर्फळ करूंक ह्या खोटेपणाक जावना. खोटेपण आसलें वय आनी हो संवसार नितळ करीचे पडलो वय, पूण कितें जालें? नोये मुखांतर आनी एक सृश्टी वाडली. वय मुखार भोवन आनी भणीनो, थोडे पोटी आमी अशें चिंतचे आसा, हांवें जायतें पातक केलां, देव म्हाका खंडीत आनी एक चान्स दिवचो ना. हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां आनी म्हजें जालें, म्हाका देव केदींच भोगसोचो ना. पळय म्हाका भोवन आनी भणीनो, केदें व्हड पातक ह्या संवसारान आसलें जाल्यारय, प्रत्येक जावं नोयेच्या काळार, आनी सगळ्यांनी पातक आदारलेलें जाल्यार त्या पातकाक, त्या वायटाक देवाचेर जैत व्हरूंक जावना. कसलो एक अप्रुबायेचो आनी उत्तेजनाचो संदेश आमकां मेळटा पळया. म्हजें पातक केदेंय व्हड आसूं, कितलेय पोटी आदारलेलें जावं, पूण तें देवाचेर जैत व्हरूंक शकचें ना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत देव अप्रुबायेचें उतर म्हणटा पळया, जो कोण पातकी आसा तो आपणाचे वायट सांडून म्हजेशी येवं, हांव ताचेर काकुळत दाखयतलो. पळया, तुजें पातक केदेंय व्हड आसूं, तुवें कितले पोटी आदारलेलें जावं पुरो, पूण देवाशी बोगसने मागून तूं पाटी येताय जाल्यार तुजें पातक देवाक कांयच न्ही. तें तांबडें तांबडें रक्ता बरी आसलें जाल्यारय धुवन नितळ खापसा बरी करतलो म्हूण देवानच सांगलेलें उतर आसा. त्या देखून आमी पातक केलां जावं पुरो, आमी सुमयतावन पयस गेल्या जावं पुरो, वा आमचें तें उणेपण आसा जावं पुरो, पूण ती गजाल देवा तें येवंक आमकां एक अडकळ जावं नजो, बगार देवा तें येवंक आमकां एक हातेर जायचें. वय हांवें चूक केल्या, हांव देवातावन पयस पावलां, म्हाका देवाची गरज आसा म्हूण हांवें देवाची येवचें बरी जायचें. आतां देव नोयेक आशिर्वाद दिवन म्हणटा, वाडा सडा आनी संवसार बरा. आनी होचो आदेश देवान कोणाक दिल्लो? आदामानी एवेकी दिल्लो. आनी उपरांत तो म्हणटा, सगळ्या मनजातीचेर तुमी अधिकार चलोवयेत, तांकां तुमी खावयेत, तुमच्या जेवणाक कांय प्रॉब्लेम ना. पूण एक गजाल तो म्हणटा पळया, रगत आसलें मांस तुमी खावंक नजो, कित्या रगतांत जीव आसा. ह्या मुखांतर देव कितें सांगता? जिवाक मोल दी, जिवाक मोल दी. आनी ह्या मुखांतर तो म्हणटा, जीव आसतना मन जातीक तूं खायनाका. जीव आसतना मन जातीक तूं खायनाका. जिवो जिवो दुकोर खावंक जाता गी? जिवें कुंकोड केल्यार कशें?
कित्याक देव म्हणटा रक्तांत जीव आसा. आनी उपरांत बायबलांत हीच लेविटिकस बुकांत हीच शिकोवन आमकां परत्यान दिला. पळया, हुशार नासल्या वेळार पयलें कितें पळयतात? शीर पळयतात, नाडी मेडिता, जीव आसा की ना म्हूण. नाडी मेडिता ना जाल्यार, पल्स ना जाल्यार गेलो म्हूण अर्थ. आनी अशें मनजातीक पयलें जिवेशी मारन, उपरांत ताचें रगत काडन आनी उपरांत जेवणा खातीर केल्ल्यांत आमी देवाक मान दिता. आनी तें जावन आसा देवान दिल्लो उपादेश. आनी उपरांत तो सांगता जिवेशी मारिनाय, आनी जो कोण जिवेशी मारता ताचोय प्राण वेतलो. तुमचें रगत वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलो. येदोळसताना घेतला. कायनान आबेलाक जिवेशी मारल्या वेळार देवान सवाल केलें, तुजो भाव खंय आसा? आनी म्हणटा तो, तुमी आनी एकलेसो जीव काडले जाल्यार तुमी त्या जिवाक जबाबदार जातल्यात. जिवाचो मान गौरव आमी राखूंक हांगासर आपोवणें आसा. भोवन आनी भयणीनो, देव म्हणटा कित्याक जीव काडनो जोगी म्हूण? तोच म्हणटा पळया, कित्याक आपल्याच सारक्याचो ताका हांवें रचला. आपल्याच सारक्याचो हांवें ताका रचला. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार एका मनशाक जिवेशी मारतना देवाकच जिवेशी मारलेले बरी. कित्याक तो देवाचें सारकें ताचें तें आसा. ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन ताका रचला. भोवन आनी भयणीनो, देवान आमकां रचला आनी रचता आसतना ताका जाणा जावंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ताचे संगी ससनाक आसूंक आमकां रचला. हें भाग दुसऱ्या कोणाकय दिवना, मनजातींक दिवना. आनी असलें भाग एका मनशाक हांव ताका जिवेशी मारचे मुखांतर आमी सोरून घेता. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला म्हणटाना तें सारकें, तें स्वरूप आमी हेरां थंय पळोवचें, मात्र न्हय तें राखून व्हरचें, राखून व्हरचें. त्या देखून जेजू ताका धरूंक आयिल्ल्या वेळार पेद्रूक ताणें सांगलेलें कितें? तालवार घेतलेलो, तालवारीनच नाश जातलो म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी कोणाकी तालवारीन कातरून जीव काडिना जावं पुरो, पूण दुसऱ्यांची वाडावळ दामून दवरचें तसलें, हेरांच्या जिवाक बादाक हाडचें तसलें, हेरांचें नांव पाड करन तांणी तोंड दाखयनासलेले बरे करच्यो जायत्यो वाटो आसात आनी आमकां कळीत आसात त्यो खंयच्यो म्हूण. आनी अशें मुखार भोवन आनी भयणीनो, खंयच्योय आमी वाटो वापारन एका मनशाच्या जिवाक बादाक हाडटा, ताच्या नांवाक कळंक हाडटा, तें देवाक मानवना. आनी देवूच म्हणटा, हांव हर एकल्याचें लेख घेतलो. जीव देवान आमकां दिल्लो तो आमी बऱ्यान पोस करूंक आसा. हांवें म्हज्या कुडीचें केअरलेस घेवचें न्ही, पीड आयिल्ल्या वेळार वगेच बसचें न्ही, कुडीक बरें खाण जेवन पीड आयिल्ल्या वेळार त्या कुडीचो पोस करन, एक्सरसायज करन, म्हज्याच जिवाचो
पोस हांवें पयलें करूंक आसा आनी तशेंच दुसऱ्याचे जिवाचोय हांवें पोस करूंक आसा. नंतर हांव देवा मुखार सुखीदार जाता आनी देव म्हजे लागचें लेख घेतलो. आतां वाचपाचो दुसरो वांटो पळया. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आबळे, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करतां. देव कितें करता हांगा? सल्लो करता. पळया, हर एक सल्ल्यांत आतां हांगासर देव नोये लागीं एक सल्लो करता. उपरांत आमी पळयतले हांव अब्रामा लागीं तो सल्लो करता. उपरांत इस्रायल पर्ज लागीं मोईचे मुखांतर तो सल्लो करता. आनी हर एक सल्लो करता आसतना देव पयलें मेट घेता. मनीस देवा लागीं गेल्लो न्ही, म्हाका एक सल्लो जायचे म्हूण, पूण देव सल्लो करता. कितें सल्लो करता? सल्लो करचे मुखांतर मुखार भावन आनी भयणीनो, देव आपणाकच मनशा मुखार बंदी करता म्हूण येत. बंदी करता म्हळ्यार कशें? पळया, हर एक सल्लो करता आसतना देव हांव तुमकां अशें करतलो, हांव तुमकां तशें करतलो म्हणटा. आनी तो म्हणटा मात्र न्ही, तें उतर ताणें पाळूंक आसा. वय गी न्ही? हांवें आतां एकल्याक भास दिल्ले उपरांत ती भास हांवें पाळूंक आसा, नातर म्हाका पाळ्ळ्या कोणी पातये ना. तशेंच देव मनशा लागीं पर्जे लागीं सल्लो करचे मुखांतर आपणाकच तो तांचे हाती बांदून घाल्ले बरी जाता. त्यो भास दिता आनी तो पाळटा. तें जावन आसा देवाचें प्रामाणीकपण. आनी हांगासर पळया, देव नोये लागीं सल्लो करता आनी म्हणटा, तारुवांतली तुमचे सवें भायर आयल्यान त्या प्राणया लागीं, सुकण्या लागीं, जानवरां आनी मनजाती लागीं आनी भुंयच्या सर्व मनजाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करतां. तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो हो. परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वीची देसवाट जावची ना. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर्व प्राणया लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणाही म्हजे दोनू कुपांचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची कुणाही. पण हांगासर देव नोये लागीं सल्लो करता आनी सल्लो म्हळ्यार कालें एग्रीमेंट. पळया, आमी घर बांदतना एक एग्रीमेंट करता. कॉन्ट्रॅक्टरा लागीं, इंजिनियरा लागीं हांव इतले पयशे इतले दितां, इतल्या म्हयन्यांनी इतलें काम जायचें. वय गी न्ही? हर एक संतीक आमी कॉन्ट्रॅक्ट करता. कॉन्ट्रॅक्ट करतना दोनी पार्टीनी कंडिशनां घालूंक आसात आनी दोनी पार्टीनी ती कंडिशनां पाळूंक आसात. पूण हांगासर देव कसलींच कंडिशनां घालना. हांव तुमकां अशें करतां, पूण तुमी तशें करीचें. तुमी तशें केलें जाल्यार हांव अशें करतां. ना, पळया, देव म्हणटा, हांव तुमचे लागीं सल्लो करतां आनी मुखार आवरा वरवीं पृथ्वीची देसवाट जावची ना. पळय मुखार भाऊन आनी भयणीनो, देवान हो संवसार नाश केल्लो कित्याक? पातका वरवीं. पातका वरवीं मनशान देवाचें मन दुखयलें जाल्यार, देवान सुरसुरे बोगचे बरी केल्लें जाल्यार देव म्हणटा आतां, आडे हांव तुमचे लागीं एक करार करतां, एक सल्लो करतां आनी मुखार हांव संवसार आवरा वरवीं नाश करचो ना. पळय मुखार भाऊन आनी भयणीनो, देवाचें कितलें व्हडपण, देवाची काकुळतो, देवाचो मोग, देवाचें बोगसणें केदें वर्तें पळया. आनी मात्र न्ही, तो एक सायन सोमेत दिता, एक कुरू, एक गॅरंटी. आमी
कॉन्ट्रॅक्ट सायन केल्ले उपरांत कितें दवरता पेपर आमचे लागीं दवरता फाल्यां कोण तरी कॉन्ट्रॅक्ट पाळना जाल्यार कोर्टाक वचोंक जाता आनी कोर्टाक गेले जाल्यार कितें जाय तें प्रूफ जाय खंयचेंय मर्डर जालां कितेंय जालां जाल्यार कोर्टान कितें जाय प्रूफ जाय प्रूफ ना जाल्यार तें जीक मेळना तशेंच देव हांगा एक खुणा दिता एक सायन दिता एक प्रूफ दिता कितें तें आळे हांव म्हजें दोणू म्हळ्यार रेनबो कामना बिल्लो म्हणून कन्नडान म्हणटात कुपांचेर घालतलो हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची कुणाय भोव न्हू निबडिनो दोणू पळयतना भारी खुशी दिसता वेगी न्ही रेनबो कामना बिल्लो पळोवंक बरें दिसता आनी तातूंत रंगाची सत रुपां आमकां थंयसर पळोवंक मेळटात वेगी न्ही 7 बोण आसात न्ही आनी ते सांगाता गेले जाल्यार धवो रंग मेळटा आनी आमी ते दोणू पळयलेंच संतोश पावता मात्र न्ही दुसऱ्यांकी सांगता हळे थंय पळय कामना बिल्लो पळय रेनबो पळय कित्याक पळोवंक तितली सोबाय पूण म्हाका भोव न्हू निबडिनो दोणू केदळा येता रेनबो केदळा येता दोणू येवचें पावसा उपरांत मात्र वारें वादळ आयिल्ले उपरांत मात्र खैये नातल्या वेळार कामना बिल्लो पळोवंक मेळटाय मेळना तेंच देवांगा म्हणूंक शकता की हांव संवसाराचो नाश करचो ना वय पूण आवड येवचें ना पावस येवचो ना वारें वादळ येवचो ना म्हणून अर्थ न्ही भाऊ न्ही बडिनो जिवितांत खंडीत जावन वारें वादळ आसतलें आवड आसतलो कश्ट आसतले पिडा आसतले आनी फाटल्या दिसांनी आमकां कळ्ळें काश्मीरांत सैनिकांचेर दाड घालन निरापराधी सैनिकांचे जीव काडलो म्हणटना जिवीत आज भद्रतेचें ना केदळा कितें जाता म्हणून सांगूंक जायना तशीच पिडा टेस्ट करूंक म्हणून आस्पत्रेक गेल्लो व्यक्ती डाक्टर म्हणटा तुका कॅन्सर आसा 3rd स्टेज 4th स्टेज पळया रेनबो कामना बिल्लो येवचें केदळा पावसा उपरांत पावसा पयलें येना त्या देखून मोगाळ भोव न्ही बडिनो आमी उडास दवरूंक जाय कश्ट आसल्यार पिडा आयल्यार निराशा भोगल्यार अवचित्य मरण घडल्यार देव आमचे सांगता आसा पावसा उपरांत दोणू येता पळया पोरण्या तेस्तामेंतांत ह्यात बुकाच्या 50व्या अध्यायांत एका पुरबायेचें गडीत आसा जुजे गोत्ता सांग तुमकां इज्रायेलाचो जुजे ताच्या भावांक ताचे भाव ताका मोसोर करताले जाकोबाचो पोतू निमाणो पोतू जुजे आनी ताका तांणी बांयक उडयल्लो आनी उपरांत तांणी ताका इजिप्तकारांक विकल्लें आनी उपरांत हे इज्रायलकार ताचे भावूच ताचे लागीं जेवण मागून तो आसच्या गडेन वतात कित्याक सगळ्यान दुकोळ पडलो आनी जुजेन फरावेरायेच्या मार्गदर्शनाखाल ताणें पुरा काणवरवी रास घाल्ली आनी आतां ताचे भाव ताचे लागींच ताणींच ताका विकुल्लो आनी आतां तेच ताचे लागीं खाण मागोवन गेल्यात आनी तेन्ना जुजेन म्हणलें आपुरबायेचें उतर आसा पळया यू मेंट इट फॉर इवल बट गॉड मेंट इट फॉर गूड तुमी म्हाका बांयत उडयलोलो आनी तुमी म्हाका इजिप्तकारांक विकलोलो पाड मागोवन पूण मोगाळ भावनो देवान तें बऱ्याक केलें कितल्या अपुरबायचीं उतरां पळया त्या देखून मोगाळ भावनो न्ही बडिनो
पिडा बेजाराय एकसुरपणू सोलवणी हे सकड हेरा आमच्या नासाक आमच्या सोलवणेक म्हूण लेखतात जाल्यार आनी थोडे पोटी आमी तशेंच लेखून निराशी जाता जाल्यार उडास दवरया जुजेन सांगलेलें उतरां देव ताचे मुखांत्र बरें हाडटा. यू मेंट इट फॉर इवल बट गॉड मेंट इट फॉर गुड. त्या देखून मुखार भाऊ न्हू बडिनो सोलवणी पिडा शिडा मरण आयिल्ल्या वेळार आमी सकयल पळोवचें न्ही. आमची दिश्ट धरणीर घालची न्ही, भगार वयर पळोवंक जाय. वयर खंय मळबाक आनी थंयसर आसा दोणू, थंयसर आसा रेनबो आनी त्या मुखांत्र आमी आमकांच उडास करीचे की वय देव आसा. आनी कसलीच सोलवणी कसलीच मोरणू कसलीच पिडा देवाचेर जैत व्हरची ना. भगार देवूच जैत येवंत. कितल्या प्रभायचे लिसवा मुखार भोवन बडिनो ह्या एका वाचपतावन आमी जोडून घेवची. तर देवान दिल्ल्या असल्या एका बेसांवा सांगता, असल्या एका प्रॉमिसा सांगता हो नियाळ आमी आखेर करया आनी त्याच बरवशान आमचें जिवीत आमी जिवंक मुखार सरया. आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे सॅम जेफ डिसोजा केम्मण्णू, रीव पसन्ना बिजय मंगळूर, तानिशा सोनल रोड्रिगस दुबय जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तांकां तुमचे सोमेस्तांची नांवी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता ॲग्नेस फर्नांडीस गंजिमाटा. आज देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पर देव तिका सासणीक विशय फावो करून दी. आज इंटरनॅशनल मदर लँग्वेज डे, मायभासेचो जागतीक दिवस आज. ब्रेस्तार मुखार भोवन निबडिनो बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान ताचें नवें आमी ह्या वेळार मागया. त्या पयलें आमी आमची तेसांवां मोती खड्या. प्रत्येक जावन 11 म्हयन्याच्या एका भुरग्याक कठीण ताप आसा फाटल्या दिसांनी आनी ताच्या आवय बापायनी आमचे लागीं मागोवंक विचारला. तशेंच बाळान जाल्ली एकली स्त्री परगांवांत न्हू आपणाच्या भुरग्याक गांवाक हाडूंक बारीच कश्ट ते आसा आनी त्या आवयन आमचे लागीं मागण्याचो आदार विचारला. हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें आनी कितें तेंच कश्ट ते आसा. सर्व पेपर वर्क बेगीन जावच्याक त्या स्त्रियेक जल्मल्ल्या बाळशाक घेवन गांवाक येवच्याक देव फावो करून म्हण आमी मागया. ए बगे म्हूण जेजू बाळका, तुजी सौर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम पापये खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ह्या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कुरुपां आमकां दिवं दी. काळ आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगत आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणें. ए बोतार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकोळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन.
आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो राव आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सगळ्यांची येतानी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आपोरबा येसू दीस मागता. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. हो ऑडियो तुमी आयकलो, बरो लागलो जाल्यार हेरांक धाडा. देवाचे आशीर्वाद जोडूंक तांकांय आदार दिया. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.